मुखर्चे बाबा बनीनो जेजू जेजूच्या काळार जण एक धर्मगुरू आपल्या शिष्यांक एक खास मागणे दितालो आणि तांकां ते मागणे करूंक शिकयतालो. जसे आम्ही आता ऐकलं जेजूचो शिश जेजूस येतात आणि सांगतात जशें जुआ बाप्तिस्तान आपल्या शिष्यांक मागणे दिले आणि शिकयले तसेच तुम्ही आमकां मागणे करूंक शिकय. जेजू तांकां एक सादे मागणे दिता आणि ते करूंक शिकयता. जेजू म्हणटा आमी तुमचो देव बापूय ताका बापूय म्हणून उलेख करात पुकारात. कितें अशें म्हणटा काय आदल्या करार सोरेस्प देव वर आसलो सरकार वो कपलां आस वर आसतालो आनी जंजू देव ताका मेळूंक भियेतालेत. ते म्हणटालेत हो देव भिरांकूल आनी आमी तर ताचे मुखामळ पळयार आमी मोत्तलेत अशें ते म्हणटालेत. पूण जेजू म्हणटा बापूय असलो न्हू तुमी ताका भियेनाकात कित्याक देव मोगाळ तो आमचे सगळे गोरजेंत पावता. जसो एक संसाराचो बापूय आपल्या भुरग्यांक जें तांकां जाय बरें जाय ताका दिता तसोच तुमचो देव ताका बापूय म्हूण पुकारात. आनी हांवें तुमकां ताची ओळख दिल्ली आसा की तो बापूय तो मोग तो दोयाळू तो बोक्सणी सगळ्यांचे ताका चिंतप आसा. तो जेजूस सांगता ताका बापूय म्हूण उलो मारात पुकारात. अशें मोगान उलो मारल्यार तुमकां सगळ्यो ज्यो दिसाच्यो दिसाच्यो गरजो आसा तो तुमकां दितलो. भाव भयणीन खरेंच जेजून आमकां बापूचें रूप दाखयलां आनी कश्यो त्यो आमी मागणें करूंक जाय ती आमकां दाखयलां. आनी हे मागणें भावार्थान विश्वासान केल्यार जेजू आमकां जाय तें दितलो. पूण एक शोका आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक जाय म्हणटा. जर आमी दुसऱ्यांक भोगशी नात तेन्ना आमचे बापूयक बापूय म्हणूंक आमी म्हणचे न्हू कित्याक बापूय मोगाळ आनी बोक्षणे तर खास आमी ही समजण आमकां मेळूंक देवान आमचें आमकां आदार दिवंक आनी भितरली शक्ती दिवंक आनी ताका स्विकारूंक आज आमी खास ह्या मिसा पेटेंत देवा लागीं मागूया.